Begonia, ci sangat dan Gradikonia, Korea minyak Cesabauya. Stokal sampai Begonia, ci sangat dan Gradikonia, Korea minyak Cesabauya. Amo sogle, come storia, Italia, let's rebuild, let's revolution. We are तुमकां सगळ्यांक बरी सांज जाणयता आनी आज हांव तुमकां दसऱ्याची बरी परबी दिता. हांगा उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज आमी हांगा आरजे कुलचरे हेच्या ऑफिसाचे उक्तावण सोहळ्याक जमिल्ले आसा. आयज दसरो आनी दसऱ्याची खाशाय म्हळ्यार वायट शक्तींचेर संघार करून बरो दीस हाडिल्लो. तेच प्रमाणे आयज आरजेचे भुरगे वायट घडटा त्याच खिणाक तेच्या आड झुजून आनी नवी वाट आनी नवो उजवाड दाखोवन मुखार सरल्यात. आयज आमी कुडचडे आरजी ऑफिसाचें उक्तावण करून हांगा जें घडटा तेजे विरोधात लढो दिवंक आनी एक पावल मुखार मारला. तशेंच आमचे आयज आरजीचे फावंडर मेंबर मनोज परब हांगा पाविल्ले आसा. तशेंच प्रेसिडेंट विरेश बोरकर हांगा पाविल्ले आसा. हांव लोकां लागीं मागता तांकां लोकांनी मोठ्या ताळी मारून ताचो येवकार करचो. आतां हांव मागता आमचे फावंडर मेंबर मनोज परब हेणी रिबन कापून आमच्या ऑफिसाचें उक्तावण करचें. Yes. उदक म्हळ्यार शक्ती. उदक म्हळ्यार आमकां शक्ती दिता
आता हांव मागता की आमची मानेस्तांनी ही दिवली पेटोवन काळोख आसा थंय उजवाड घालचो. मातशें सांग. हय. आता दिवली पेटोवन जालेले आसा. थंय मानेस्तांनी तांकां जो उजवाडाचो योगा दिल्लो आसा तांकां सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा. तशेंच आतां उतरांनी उलोवप जालेले आसा. आतां मागता आमचे कुडचडे टीम मेंबर आनी आमच्या मानेस्तांक फुलां दिवन तांकां योगा दिवचो. देव बरें करून आमी सगळ्या मेंबरांक फुलांनी दिलेले आसा. आतां हांव मागता आमचे कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कोऑर्डिनेटर आनी आर्जीचे कोर मेंबर तशेंच आमचे हांगा वावुरपी आमचे वांगडा आसपी आमचे सदस्य आमकां वाट दाखोवपी आमचे आदित्य राव देसाय लागीं मागता की तेणें आपली 2 उतरां मारची आनी आमच्या मानेस्ताक योगा दिवचो. थँक्यू. तुम्ही सगळेजण आयले म्हणून हांगा खूब बरें दिसलें. वेलकम ऑल एवरीवन. सो आमी कुडचड्यार जी फर्स्ट मिटींग आसली ती लास्ट इयर अराउंड म्हणजे जी बारीक आमी तो मुवमेंट स्टार्ट करपाक लागलो तो अराउंड दसऱ्याकूच स्टार्ट केल्लो. एक मिटींग घेतली बिकॉज ऑफ दॅट बिल कटिंग. एक बिल कटिंग जाली म्हणून आमी एक मिटींग घेतली आनी तेच्या वयल्यान स्टार्ट केल्लो मुवमेंट जो मेजर जे जाले म्हणटा आमी कुडचड्यार. तेन्ना सावन नियरली आता परत दसऱ्याक ह्याच ओकेजनाचेर आमी आज ऑफिस ओपन करता. सो एक थँक्यू तुम्ही जे भुरगे सगळे वावरले एक लागून ऑफिस ओपन करपाक लागून एस्पेशली जी कुडचडीची टीम जी आसा तांकां. सो त्या जो दसऱ्याच्या दीस आमी जो मुवमेंट करता एक मिटींग जी घेतली ते स्टॉप करपाक लागून बिकॉज इट इज कंप्लिटली एक इलिगल ऍक्टिव्हिटी चलताली. गांवचे लोक एकठांय येवन त्यांनी फायट करून मागीर आमी कंप्लेंट करता हे करता आनी मेन म्हणल्यार कितें सांगता की हो जो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा काबराल तेगेल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन चलताली हे सगळे फुल एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन. सो तेका लागून आमी तेच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर मुवमेंट केलो जो गांवच्या लोकांची जमीन डिस्ट्रॉय करतालो शेल्ड्या घेवचे आपल्या. आनी फायनली खंय तरी आमी कंप्लेंट केलो ताका आडेर नाव वर्क इज स्टॉप. सो आज परत दसऱ्याच्या ओकेजनार हांगा ऑफिस स्टार्ट जाता तर शुअर शॉट जे आमी सांगता की कुडचड्यार कितें तरी शुअर शॉट बदल करतलो ह्या फावटी. एक म्हणल्यार तेणे आमकां चॅलेंज केलें की निवडून जेन्ना आमी पोगो बील घेवन 40 आमदारांक घातले तेतूंतलो हो एक आसलो जाका पोगो बील दिल्लें. तेगे एक डायलॉग आसा निवडून आनी म्हणतो निवडून मागीर सांग. आतां फायनली मागीर आमी फायट करून लास्ट इलेक्शनाक देवपाचें डिक्लेअर केलां.
सो आता ते चॅलेंज केल्लें तेन्ना की यो निवडून यो आनी मागीर पोगो घाल म्हणटा ते. सो आता पळोवया कितें जाता तें. कळ्ळें आतां आमी देवले कडेन आसा इलेक्शना लागून हें सांगपाक वता सगळ्यांक. सो आता वी विल कंटिन्यू विथ अदर्स. गौरीश सर थँक्यू सगळ्यांक एक फावटी. देव बरें करूं मागीर. आतां तुमचे थोडोच वेळ मागता. आमचो बारीक भुरगो आजेचो आमचो मनोज तुमकां मातसो फुल्लीपा येना मुखार. यो तो फोटो काढतो तो पळय पळय. आतां म्हाका की आमचे मानेस्तार तशेंच आदित्य तो केक कट करून आमच्या ऑफिसाचे परत एकदा हेजी उर्बा वाडोवची. तशेंच आमचे मनोज परब, विरेश बोरकर, विश्वेश नायक आनी आदित्य विशाल देसाय हांच्या मेळून केक कट करचो. आमचे टीम मेंबर एक जॉयन जाया. टीम मेंबर थोडी जॉयन जाय. तो बारक्या भुरगो गेलो तेका कुडचडेचे मेंबर हांगा कुडचडेचे हांगा रोहन आमची कुडचड्याची आरची टीम मातशी भितर या. सगळ्या टीम मेंबर्स आयज आमी नो कंटिन्युअस जी इनॉग्रेशन केला ऑफिसाची ऑल ओव्हर गोवा. हो आज आमचो स्टेप चालू आसा. आयज डोर टू डोर आमची कॅम्पेन जाल्ली आसा. डोर टू डोर ऑलमोस्ट आमचे हाफ द कॅम्पेन चडशे इनॉग्रेट जाले. आनी तशेंच करून आमचो जे अवेरनेस प्रोग्राम्स आसा मिटिंग्स बारीक बारीक वर्ल्ड लेवल मिटिंग्स मागीर आमच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो मिटिंग्स चालू आसा कंटिन्युअस चालू आसा. आयज पळयता आसतलें प्रत्येक गांवांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे भुरगे पावल्ले आसा. आनी हे एक बरी मोठी गजाल आसा कित्याक आजून पर्यंत व्हडल्यो एस्टेब्लिश पार्टी व्हडल्यो पक्ष आसा ते पक्षांचे आजून पर्यंत भुरगे जावं ग्रावंड लेवलाचे व्हॉलंटियर कोण ना. मात रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें अशें आसा की आपूण जावन स्वता जावन भायर सरता कित्याक आयज गोंयच्या मोगाक लागून भायर सरता. आनी त्याच पळोवन आमी आमचो जो स्टेप्स आसा तो कंटिन्युअस आमचो स्टेप घेयत आसा. आमची जो पक्ष आसा तो ऑलरेडी ऑलमोस्ट फुडल्या ह्या विकान फुडल्या विकान चडसो आमचो डिक्लेअर जातलो कित्याक आमकां खुबशी डिले जालो तेका लागून खूब आमकां क्वेश्चनूय येता की पक्ष जो आसा तो रेजिस्टर जावना जावं नाल्यार आमचो दुसरो प्लॅनूय रेडी आसा. सो आमकां कोणाला हांव गोंयकारां कडेन मागता तुमी
भिवो नाका की आमचो पक्ष रेजिस्टर जातलो काय ना, आमचो पक्ष रेजिस्टर जातलो आनी सगळ्यांनी कॉन्फिडन्सान फुडें वचपाक जाय. आयज आमी आमचे जे भुरगे काम करता, आयज भुरग्यांचो एकवट आसा, त्या एकवटाक लागून आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्सा कडेन पयशे ना. आयज आमकां प्रत्येक कडेन डोनेट करता, जी ऑफिसां आसा ती डोनेट करता, जावं आमकां कितें एक्सेसरीज लागता त्यो डोनेट करता, आमकां कितें फंड लागता ते लोक डोनेट करता आनी त्या डोनेशनाचेर आमचे सादारण गोंयकाराच्या डोनेशनाचेर आमचे हे जे रेव्होल्युशन आसा तें चलता. सो मागता गोंयकारांकडे तुमी एकटे येवया, सगळे हांगा कुडचड्याकारां कडेन मागता तुमी एकटे येवया आनी हे जे क्रांती आसा ही क्रांती फुडें व्हरया आनी गोंयकारांक एक बरी दिशा दाखोवया, गोंयकारांक साल्वार करुया आनी हे गोंय आमचें सुरक्षीत दवरुया. गेली 4.5 वर्सां पयलीं आमी रेव्होल्युशन स्टार्ट केल्लें. खुबशे भुरगे आमचे भितर जॉयन आशिल्ले, खुबशे रेव्होल्युशनरी आमचे भितर जॉयन आयले, तेंच्यांनी एक खडतर प्रवासाच्यान आयज हे हेजेर पावले आसा आमी. आनी काल आमच्या भुरग्यांनी डिटेल्सूय चॅक केली. अख्खे इंडियेन खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन, खंयच्याच ऑर्गनायजेशनाक इतकी ऑफिसां वांगडाच ओपन करूं ना. आयज आमी 8वें ऑफिस आमी ओपन केल्लें आसा. फुडलें आमी मया वयतले रातचे आनी होच आमचो शेड्यूल आसा. सद्दां लोकांक मेळपा लागून तुमी मुद्दम विचारूंक शकता. एज अ मिडिया तुमी विचारूंक शकता लोकांक कोणाचो कसो हे आसा तो लोकांचो उजो, लोकांक काळजान जर दुख्ख आसा तर लोक आतां भायर काडटा सगळें आनी हे भायर काडपाक आमचे कडेन येता लोक आनी हे रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या उजारच्यान हे भायर येता. हे खंय तरी एक बदल, व्हडली क्रांती जी घडटा ती वेगळे लेवलार घडटा. आयज लोक जे सामके रावल्ले आशिल्ले इतकी वर्सां तेंच्यांनी सेट ऑफ जे आमदाराचे पळयल्ले आशिल्ले फक्त 97. हांगा जर कापरालाचे म्हणपाक गेले होतो आदित्यान म्हणल्यार चॅलेंज केल्ले आमकां. असले कितकेशे आमदार आसा तेंच्यांनी आमकां चॅलेंज केलो, स्वताच्या पांयार कुराड मारलेलें आसा आनी ही कुराड तांकां खूब म्हारग पडलेलो आसा. आमी 2.5 वर्सां फाटीं जेन्ना आमचो बारीक मिटींग घेवपाक गेले तेन्ना हजारांनी लोक 10,000 लोक आमचे पोगो रॅलीस येवपाक लागले. मागीर जवळ जवळ 4-4 हजार आमचे बारीक मिटिंगेनी येवपाक लागले. कॉर्नर मिटींग आशिल्लो हो खंय तरी वेगळो क्रांतीचो उजो. हे आमी पयलीं पळयताले ते भायल्या राज्यांनी पळयताले, हे पयलीं व्हडल्या व्हडल्या स्टेटींनी पळयताले. तशेंच जे क्रायम तेवूय कनेक्ट करता हो उजो. आनी आतां जे क्रायम जाता ते व्हडल्या व्हडल्या स्टेटींनी पळयताले आमी पयलीं. केरला सारके हितून दिल्ली सारके, UP सारके राज्यांत ते सेम क्रायम आयज जाता गोंयांत. आनी हे खंय तरी विचार करपा सारकी गजाल, कित्याक गोंयांत जे पयलीं नाशिल्ले तशें आसा जाल्लें आसा. आमकां जाणटे जे मेळटा खूब गायड करता तेंच्यांनी गोंय आमचे पयलींचे पयल्लें आसा. तेंच्यांनी गोंय पयल्लें आशिल्लें ते 10-15 वर्सां फाटलें पयल्लें आशिल्लें, जे तेन्ना अशें नाशिल्लें. तेन्ना आमी भुरगे आशिल्ले सगळे. पूण आतां गोंय आसा तें सामकें वेगळें आसा आनी हें खंय तरी आतां रिबिल्ड करपाचो टायम येयल्लो आसा. आनी हेंच करून आमी फुडें सरता. हें रिबिल्ड करपा लागून सगळ्यांनी शपथ घेतलेली आसा. आमचे भुरगे आयज स्वताचे धंदे, स्वताचें काम सोडून काम करता. तांकां सपोर्ट जाय. प्रत्येक गोंयकार जे घरान बसून आसा जावं तांकां अजून जाणविकाय ना, ताका लागून आमचे भुरगे वयता घराघरांत. प्रत्येक घराघर ऑलमोस्ट आमी 70% डोर टू डोर केल्ले आसा. आनी तुमकां सांगूंक इच्छिता हांव मिडिया माध्यमाच्यान, आयज लोकांचे काळजान जे पावल्ले आसा आमी ते वेगळे लेवलार पावल्ले आसा आनी लोक सामके रावल्ले आसा उजो पळोवपाक. लेट्स रिबिल्ड गोवा, लेट्स रेव्होल्युशन उजो. म्हणून आता तुम्ही पॉलिटिकल आवाज वाढत आसा थोडे पॉलिटिकल कॉन्टेस्ट करपाचे, पॉलिटिकल भितर सरपाक कितली सिरियस आसा? आमी चड सिरियस आसा. बाकीचे म्हाका दिसना कोण इतले सिरियस आसतले, कित्याक बाकीचे फक्त आपणाक खंय डील जाता काय म्हणून पळयता. आतां आम आदमी पार्टी येयली, तेंच्यांनी कचरो गोंयचो गार्बेज आसलो तो कलेक्ट केलो. TMC येयली, ते गार्बेज कलेक्ट करीत आसा. हे फक्त एक गार्बेज कलेक्शन सेंटर कशें केल्लें आहा गोंयांत तेंच्यांनी. आनी आमकांय खूब बरें दिसता जेन्ना हे जे गार्बेज आसा, पॉलिटिकल गार्बेज आसा, एक दिल्लीचो केजरीवाल व्हरता, तेवटेन मोदी व्हरता, तेवटेन राहुल गांधी व्हरता, तेवटेन ममता बॅनर्जी व्हरता. हे जर सगळे गार्बेज येयले जाल्यार गोंय आमचें निश्चितच क्लीन जातलें आनी न्यू सेट ऑफ कॅन्डिडेट, न्यू सेट ऑफ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जे म्हणटा आमी ते असेंब्लीन बसतले आनी ते बसोवपाक लागून आमी कमिटेड आसा. आमी निर्धार केल्लो आसा, आमी निश्चय केल्लो आहा की आमी हांकां 100% क्लीन करतले. गोंयचे पॉलिटिक्स आसा, गोंयचे जे राजकारण आहा, जेका आयज घाण म्हणून पळयतात लोक, जेका वायट नजरेन पळयता, तेचो जो रिस्पेक्ट लूज जाला तो रिस्पेक्ट ते विधानसभेचो परतो हाडटले आनी लोकांक लागून, गोंयकारांक लागून कायदे करतले. आयज हांगा MLA हांगालो मिनिस्टर आसा, एनवायरमेंट मिनिस्टर. आयज गोंयांत कोळसो येता. आयज गोंयांत आमच्यो न्हंयो काडून नॅशनलायज जाल्ल्यो आसा. आयज एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन, हिल कटिंग, लँड फिलिंग सगळें A to Z जायत आसता. हांगा कुडचड्यार ह्या मतदारसंघात ह्या म्युन्सिपालिटीन हांगा गार्बेज उडयला. ते गार्बेज येदो व्हडलो प्लांट तेंच्यांनी केला, ते गार्बेज डंप करून दवरला, तेचे परमिशन पासून तेंच्या कडेन ना. सो एज अ मिनिस्टर,
एज अ MLA हो जो हांगा कितली वर्सां हांगा राज्य करून आसा, जर डेव्हलपमेंटाचो जर तांकां प्रश्न विचारले लोकांक जाल्यार दोनूच लोक म्हणटा ते कितें तरी ते बांदला ते रोडा सायडीक कितें तरी सर्कल ते आनी कितें तरी गार्डन नाल्यार आनी कितें, म्हटल्यार लोकांच्या पोटाची त्यांनी व्यवस्था करूंक ना, लोकांच्या लायव्हलीहुडाची त्यांनी अजून व्यवस्था करूंक ना. हांगा लोकांक मार्केट जे आसा ह्या मार्केटात मॅक्झिमम मायग्रंट भरलेले आसा. हांगा जेन्ना आमी लोकांकडे उलयतात, आमचे जे गोंयकार ट्रेडिशनल बिझनेसमॅन आहा तेंच्या कडेन जेन्ना उलयता तेन्ना ते आमकां सांगता ह्या मायग्रंटांक लागून, ह्या इल्लिगल धंद्यांक लागून तेंकां हेंच्यांनी MLAन काडून वोटिंग कार्डां केल्या, तेंकां आमचो कॉम्युनिटात जागो पासून दिला, इल्लिगल तेंकां घरां बांदपाक दिला, इल्लिगल लायटीची कनेक्शनां दिला. हेका लागून आमच्या गोंयकारांचे सगळे अस्तित्व हांगा डेंजरान येयल्ले आसा. सो सगळ्या लोकांनी चिंतपाक जाय की ह्या MLAन केले तरी कितें, हे आर्टिफिशियल हे सुपरफिशियल डेव्हलपमेंट, सो कॉल्ड डेव्हलपमेंट, हे बेजीक गजाला, इट इज नॉट कॉल्ड डेव्हलपमेंट. कित्याक रस्तो बेजीक नेसेसिटी, तितून व्हडलें कांय ना. फुटपाथ बांदल्या, फुटपाथीचेर चलपाक लोकांकडे ताकद ना, कित्याक लोक आपल्या टेन्शनान आसा. त्या फुटपाथीचेर जर आपलो मोकळो श्वास घेवन फ्रीली जर तांकां चलपाक जाय ते चलों शकना, कित्याक मार्केटान गेल्यार तेंच्या शॉपांचेर गिरायक ना मायग्रंटांक लागून. ह्या मायग्रंटांक लागून तांकां जॉब ना भुरग्यांक, ह्या मायग्रंटांक लागून गोंयकारांक जागो ना. आनी जेन्ना इलेक्ट्रीक पावर मिनिस्टर आमचो हो आसा तेन्ना कितलेशे त्यांनी मायग्रंट भितर भरलेले आसा. ऑलरेडी ह्या डिपार्टमेंटान मायग्रंटांचे रिक्रुटमेंट तो करता आपली फक्त वोट बँक सांबाळपाक. मनोज बाब, तुम्ही आता सुरवातीक जेन्ना रिव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणजे इस्टाब्लीश केले तेन्ना तुमचेर भरपूर म्हणजे हे अडचणी निर्माण जाल्यो. तेजे बाबतींत मातशें थोडक्यात सांगा. आनी आतां कशें सिच्युएशन आसा तुमचें? जेन्ना आमी 2.5 वर्सां 4-4.5 वर्सां जेन्ना पयलीं चालू केल्ले तेन्ना आमी दोग हांव विरेश विश्वे हे तिगूय जाण चडशे एक्टीव आसले. ते करून आमी ऑलमोस्ट 2 वर्सां आमीच ते चलयले, कित्याक आमी स्वताक आमकां टेस्ट करताले. तेन्ना सुद्दां भरपूर आमकां फॅमिलींच्यान प्रॉब्लम येवपाक लागलो, कित्याक मायग्रंटांच्या अगेन्स्ट तुमी कितें वयता आनी कितें असले खूब गजाली ते उलोवपाक लागले, आमकां जायचे पडले. पूण जेन्ना तांकां कळ्ळें आमी कित्याक झगडटा, आयज मायग्रंटांक लागून आमी कशें आमच्या स्टेटीन डिस्प्लेस जाता, आमची आयडेंटिटी कशी लूज जाता, कसो क्रायम रेट वाडटा, कशे जाग्याचे रेट्स वाडले, कशे भुरगे जॉबलेस जाल्ले आसा, हे सगळे जेन्ना लोकांक आमच्या फॅमिलीक कळ्ळें, ऑटोमॅटीक लोकांक कळपाक लागले आनी लोक जॉयन जायत रावपाक लागले. अशें करून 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 आमी लोकांक कनेक्ट करपाक लागले. आमी आतां ऑलमोस्ट फाटली 2.5 ते 3 वर्सां तरी जाली आमी ऑलमोस्ट गोंयचे सगळ्या गांवांनी पावल्ले आसा. ऑलमोस्ट सगळ्या गांवांनी म्हाजी तरी पर्सनल विजीट जाल्ली आसा. कित्याक लोक आमकां आपयता, लोकांक अवेरनेस करपाक वयता, जागृताय करपाक. हितून आमकां पुलिसांनी फेक केसीस घातले लोकां खातीर आमी झगडटा म्हणून. म्हाजेर ऑलमोस्ट 6 केसी ह्या भितरले 3 केसी भायर मारला. चवथी लेटेस्ट केस जी म्हाजेर तेंच्यांनी घातल्या ती तडीपाराची, म्हटल्यार नॉर्थ गोवाच्यान एक्सटेंडमेंट करून म्हाका साऊथ गोवा नाल्यार खंय तरी बेळगांव खंय धाडटा म्हाका खबर ना. पूण कंटिन्युअस आमच्या भुरग्यांक भितर उडयले. फाटींच तुमी जाणा आमच्या भुरग्यांक शिरोड्याक क्वेश्चन केलो सीएमाक म्हणून भितर उडयल्ले. तेज्या पयलीं आमचे रोहन बीन आसले तांकां म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर उडयले. अशें करून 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 तेंच्यांनी हे रेव्होल्युशन बंद करपाचो तेंच्यांनी प्रयत्न केलो. पूण जितले ते आमच्या भुरग्यांक भितर उडयतात तितले डबल भुरग्यांनी जॉयन जातात, ते भुरग्यांनी डबल ट्रिबल हितून तेंच्यांनी ते जोशान काम करता. आनी हेच जाल्लें आसा. आनी जेन्ना चळवळ म्हणटा, जेन्ना रेव्होल्युशन म्हणटा, जेन्ना आमी कोणूय आपल्या हक्काक लागून झगडटा तेन्ना तेका हे त्रास हे आसतलेच आनी केन्नाच कोणाक चुकोवंक ना. हे त्रास सहन करूनच फुडें जे आमकां हॅपिनस आहा पळय ते मेळटले, आमकां जो कितें आमचे सक्सेस आहा पळय तो मेळटलो. मनोज बाब, आता तुम्ही तुमच्या सहकार्यान सांगला की 7 ऑफिसां ऑलरेडी ओपन केले आणि 8वी कुडचड्यार. तुमचें माध्यम म्हणजे मुख्य माध्यम कितें मुद्दो कितें कुडचड्यार ऑफिस उगडोवपाचो हाजेर मातशें? कुडचड्यार ऑफिस ओपन करपाचो मेन मुद्दो म्हटल्यार आतां इलेक्शन येयला एक जाल्यार, सेकंड थिंग लोकांक भरपूरशे जॉयन जावपाक आसता रेव्होल्युशनरी गोवन्स. तांकां ते खंय वचपाचें, आपले प्रॉब्लेम घेवन खंय येवपाचें, सगळे जाण फेसबूक व्हॉट्सएप यूज करता अशें ना. सो तांकां पर्सनली येवन मेळपाक तांकां एक कॉन्टॅक्ट पॉयंट, एक तांकां जागो मेळपाक लागून आनी तेंच्यांनी येवन. आनी सेकंडली म्हटल्यार आमी आतां आमचो विजन मॅनिफेस्टो रेडी करता. म्हटल्यार कुडचड्या खातीर लोकांक कितें जाय कितें नाका हे अंडरस्टँड करपाक आमी लोकांचे व्ह्यूज घेतले, तेंचे सजेशन्स घेतले, एडवायजीस घेतले, एक्सपर्टीज घेतले, ते आमकां लोकांनी हांगा दिवपाक जाय. सो तेका लागून हे ऑफिस एक पॉयंट आसा लोकांच्या, फक्त पॉयंट ऑफ कॉन्टॅक्ट कसो हांगा येवन तेंच्यांनी बसोन आपले पॉयंट मांडचे, आपले इश्यूज सांगचे, सो दॅट आमच्या कडेन जी जातली मदत ती आमी तेंकां त्या भाशेन आमी करतले. आनी कुडचड्यार मेन आसा, व्हेरी इम्पॉर्टंट कुडचड्यार हा, कित्याक हांगालो जो MLA आसा तो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा. आयज तुम्ही पळयला गोंयान कसो एनवायरमेंटाची पाड पडल्या, तेका लागून आतां फाटली 2 ते 3 वर्सांनी कंटिन्युअस फ्लड येता. ह्या वर्साच्या फ्लडान जाल्यार कितलीशीच घरां मोडून गेली, कितलेशे फॅमिली उद्ध्वस्त जाले, तेंचे लायव्हलीहूड गेले, तेंचे एक्झिस्टन्स काबार जाले. सो ते फुडें कंटिन्यू जावचे न्हू. आयज तेंचेर येयला, फाल्यां आमचेर येतले, फाल्यां आमची घरां बुडटली, आमच्या फ्रेंडाची घरां बुडटली, ते जावपाक जायना. आमचो एनवायरमेंट तो तसोच उरपाक जाय.
ह्या वर्सा गोंयांत एव्हरी म्हयन्याक पावस पडला, एव्हरी म्हयन्याक. सो हे क्लायमेट चेंज जर आमी आमचो एनवायरमेंट वाटयना आनी असले जर हे जे पॉलिटिकल जे दलाल आसा जे एनवायरमेंटाच्या अगेन्स्ट काम करता, फक्त पयशांक लागून काम करता, आपल्या स्वार्थाक लागून काम करता, हेंका जर आमी परते असेंब्लीन उडयले जाल्यार हे आमकां काबार करून उडयतले. आयज आमकां ते सत्रे वाडटले, रेनकोट वाडटले, फुटबॉल वाडटले आनी कितें टोर्नामेंट स्पॉन्सर करतले, लग्नाक बसी दितले आनी हे करून आमकां आयज ते फोटोन आमकां काबार करून उडयतले. हे लोकांनी चिंतपाची गरज आसा आनी आमी कमिटेड आसा की हे जे नरकासूर, हे जे रावण म्हणटा ते हे जे रावण जाल्ले आसा, हे रावणाक खंय तरी तेंचो दहन जावपाक जाय, तांकां सोंपोवपाक जाय आनी दसऱ्या हो दीस हेच्याकून आनी दुसरो बरो दीस नाही सुरवात करपाक. आनी जो नवरात्रींची जी पावर आसा ती म्हणून 9 ऑफिसां आमी ओपन केल्या. एक्चुअली आमची 13 ऑफिसां रेडी आसा. सो आमी 9च ऑफिसां केला बिकॉज हो 9 हो सिग्निफिकंट नवरात्रीचो हे. सो हे 9 ऑफिसां आमी 9 ऑफिसांनी आतां फुडें वयतले आनी रोखडीच आमची बाकीची उरलेली आहा ती ऑफिसां ओपन जातली. एक लास्ट क्वेश्चन तुम्ही गोंयांत रिव्होल्युशन स्टार्ट केलें, खंयतरी युथाक रिव्होल्युशन म्हणटा समजलें. आतां मेन क्वेश्चन आसा, सगळे हालचाली करपाक मनीस परब. आतां लोकांक एक आसा, थोड्या तेंपाक इलेक्शन लागीं पावलां, मनोज परब इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करतलो जाल्यार खंयची कॉन्स्टिट्युशन करतलो? या कॉन्टेस्ट 100% करतलो हांव आनी आमचे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी आमचे कॅन्डिडेट घालतले. अशें ना की कित्याक ऑलमोस्ट सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन मोरमुगां आसले थंय पासून आमची मिटींग जाली. सो ऑलमोस्ट सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचें काम चालू जाल्लें आसा आनी कॉन्टेस्ट करतलो. हांवें 2 सिटां म्हटल्या भितर सांखळे चड मोस्ट स्ट्रॉंगली सांखळे आसा, कित्याक जो चीफ मिनिस्टर आसा प्रमोद सावंत आयज सगळे जाण म्हणटा आमी बीजेपीच्या अगेन्स्ट आसा, बीजेपी उडोवपाक जाय, पूण एकटोय जाण आपल्या लिडराक व्हरोन तेच्या अगेन्स्ट दवरिना तेका उडोवपाक. ते कापासतात ना, कित्याक हेंका फक्त असेंब्लीन बसून सेटिंग करपाक जाय. दिगंबर कामत मडगांव बसता, कोण तो विजय सरदेसाय फातोड्डा बसतलो, टीएमसीचो कोण तो जाणटो तो नावेली बसतलो, तो बसतलो काय म्हाका खबर ना, आपाचो कोण तो लिडरूच ना. आनी हे पॉलिटिकल काँग्रेसचो म्हण तेंचोय कोण लिडर ना. पूण हे विदाउट लिडरशीप हे आयज बीजेपीक सोंपोवपाक सोदता. फक्त युनायट जावन कसली युनिटी? गोंय विकपाची, दलालगिरी करपाची, इलेक्शन जाल्या उपरांत परते अमित शाह आपोवपाचो गोंयांत आनी तेंच्या वांगडा वचून एका खुर्चेर बसपाची. ही जी दलालगिरी आहा पळय ही बंद करतले. आनी सांखळे मोस्ट प्रोबेबली हांव सांखळे कंटेस्ट करतलो आनी सांखळेच्यान जेन्ना कंटेस्ट करतलो तेन्ना एक म्हाका एक डायरेक्ट मेसेज दिवपाक जाय की ही जी फायट आसा ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स वर्सीस बीजेपी आसा. आनी बाकी मदीं कोण हे जे बाकी पॉलिटिकल जे दलाल आसा जे बीजेपी वांगडा हेच्या पयलीं गठबंधन केला, बीजेपी वांगडा तेंच्यांनी सरकार केला, नाजाल्यार कोण नवे येयला, जे नवी सकाळ येयला नाजाल्यार जुनी जी सकाळ आहा पळय तेंकां आमी सदां तेंची बी टीम म्हणटाले आनी ते वोट स्प्लीट करपाक येयला हे आमी लोकांक दाखोवन दितले. तुम्ही युती करतले ना, खंयच्याच पक्षा वांगडा आमी युती करपाचे ना, आमी सोलो वयतले. रजिस्ट्रेशन कितले म्हणल्यार आमकां ह्या दिसता ह्या म्हयन्या मेरेन पावपाक जाय, कित्याक लास्ट जे आमकां तेंच्यांनी लेटर धाडलें त्या लेटरान आमचे 2 मायनर चेंजीस जाल्ले स्पेलिंग मिस्टेक कॉन्स्टिट्युशनाचे ते आमी रेक्टिफाय करून धाडलेले आसा. सो आमकां गॅरंटी आसा की ह्या मंथ एंड म्हटल्यार आमचे पार्टी रजिस्ट्रेशन जावपाक जाय. तुम्ही रावा आनी कोण आसा रावा यो टी-शर्ट कुडचडे टीम मेंबर्स माझे भितर या. सगळे टीम मेंबर्स पिक्चर टीम झाली फोटो घेता एक फोटो घेता भाई. थँक यू रिपोर्टर सर. आता मुखारी कार्यावळ आमी सुरवात करता.
थोडासा वेळ गेलो आमचे आता मुखारी आमचे कार्यावळ सुरुवात करता आमी. जायते लोक भायर आमचे मनोज परबाक मेळोन रावले कडेन आसा, तशेंच आमचे प्रेसिडेंट विरेश बोरकाराक मेळोन रावले कडेन आसा. खास करून मुद्दाम करून वेळ काडून येले कडेन आसा. आता मुखार कार्यावळ व्हरता म्हणल्यार आता मागता आमचे फाउंडर मेंबर मनोज परब हाचे लागीं की तेणी आपली उतरां मांडची. पयले सदेर सगळ्या भुरग्यांक जे आमचे स्पेशली कुडचड्याचे भुरगे आसा तांकां दसऱ्याचे हार्दिक शुभेच्छा, उनुनीत परबी आणि मेन म्हटल्यार आनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स. आमचे ऑफिस स्टार्ट जालें हांगा, तुमचें ऑफिस स्टार्ट जालें. आतां आमकां नेटान काम करपाक जाय. जे तुमी नेट आतां हालीं फाटल्यान लास्ट 1 मंथ तुमी जशें नेटान काम करता, नेक्स्ट 3.5 म्हयने व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. हे 3.5 म्हयने परते आमकां मेळचे ना. तुमचे जे तुम्ही या लास्ट 2-3 महिन्यात जितको तुम्ही एफर्ट्स घातले, फुल डोर टू डोर कॅम्पेन तुम्ही चालूच दवरले, लोकांचे इश्यूज घेतात हे आता आणि नेटान पावपाक जाय. प्रोजेक्टर शोज जावपाक जाय, लोकां मेरेन तुम्ही पावपाक जाय. तुम्ही जो मेरेन लोकांच्या काळजान प्लेस करचे ना तो मेरेन आमी इलेक्शन जिखचे ना. जशी तुम्ही आता कंटिन्यू तुमचे काम जे केल्ले आसा पळय ते काम तुमकां आता आणि नेटान आणि स्पिडीन करचे पडटले. स्पिडीन दॅट डजंट मीन की तुम्ही लोकांगेर वयतले रोखडेच येतले. तुम्ही लोकांकडे आता कनेक्शन करपाक जाय. एवरी सिंगल मिनीट इज इम्पॉर्टंट. एवरी सिंगल मिनीट. अशें करूं नाका की हांव टायम मेळटा तेन्ना येतलो म्हणून, अशें जावपाक जायना. तुम्ही टायम काडपाक जाय. जेन्ना तुम्ही टायम काडटले तेन्ना तुमच्या कडेन टायम आसतलो. आयज कसो तुम्ही हांगा येवपाक टायम काडला, तुमचो टायम तुम्ही रिजर्व दवरले, सेम तुम्ही तुमचो टायम काडपाक जाय आनी हो टायम काडून तुम्ही दिवपाक जाय. आमकां सगळ्या बुथांचेर आमकां भुरगे जाय, आमकां वॉर्ड लेवल मिटिंग्स जाय. आतां आमचो फुडल्या विकान एक स्टेट लेवल कॅम्पेन आसतली, ती जाल्या उपरांत आमचे कुडचड्यार वॉर्ड लेवल मिटिंग चालू करया. नोव्हेंबरान आमी व्हडली मिटिंग ऑलरेडी कमिशनाक घातलेली आसा आदीं, सो नोव्हेंबरान हांगा व्हडली मिटिंगूय जातली. पूण तेच्या पयलीं जितले आमी भोंवतले, जितले आमी ग्राउंड कव्हर करतले, जितले आमी लोकां कडेन कनेक्ट करतले, आनी स्पेशली जी टीम्स आसा तुमकां सांगता, हांगा जितले इन्फ्लुएन्शियल लोक आसा, लोक जे डॉक्टर्स आसा, एडवोकेट्स आसा, इंजिनियर्स आसतले, बिझनेसमॅन आसतले, जे आरजी आसतले, जे पोगो आसतले, आमी तांकां अप्रोच जावंक नासतले. हांव तुमच्या कडेन मागता की तुमी प्लीज आदी घेवन तुमी आदीनूय तेंचे तुमकां भुरग्यांक घेवन तुमी तेंच्या कडेन पावपाक जाय, तांकां मेळपाक जाय, तांकां कॉन्फिडन्स हाडपाक जाय. कित्याक तो सिंगल पर्सन कॅन कन्वर्ट, सिंगल पर्सन कॅन इन्फ्लुएन्स मोर दॅन 100, 200, 300 वोट्स एज पर हीज कॅपेसिटी, हीज इन्फ्लुएन्शियल कॅपेसिटी और हीज एबिलिटी. सो तुम्ही अंडर एस्टिमेट करू नाका कोणाकूच. आयज कोणूच कोणाचो ना. जेन्ना पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर्स पॉलिटिकल पार्टीचे सांगना जाल्यार जे वोटर्स आसा, कार्यकर्ता, ते कोणाचे जावचे ना. आमकां जाय तांकां सगळ्यांक आमच्या सायडीन हाडलेले. सो कोणाक तोडू नाका, कोणाक पयस करूं नाका. जाता तितली आमकां ही फॅमिली वाडोवपाक जाय आनी ती वाडोवपाचें काम फक्त आनी फक्त तुमचे कुडचड्याचे जे तुमचे भुरगे आसा पळय तेंचेच आसतले. तुमचे दुसऱ्या वॉर्डांनी फ्रेंड्स आसतले, प्लीज तांकां वचून मेळा, तांकां एक्सप्लेन करा पोगो बील कितें, आमी कित्याक लागून झगडटा, कित्याक तेंच्यांनी भायर सरपाक जाय. जितले भायर सरतले, जितले लोक आमकां मुवमेंटान मेळटले, तितले आमकां तितले लोड तुमचेर कमी जातलो. आतां आमचे पॅम्पलेट डिस्ट्रिब्युशन्स आसतले, कॅन्डिडेट सिलेक्शन प्रोसेस आसतलो, कॅन्डिडेट सिलेक्शन जाल्या उपरांत तेचे आमचे प्रमोशन्स आसतले, आमचे व्हिडिओज आसतले, डिफरंट कॅम्पेन जावपाच्या ते आदी तुमकां सांगतलो. कित्याक तोय कॅम्पेन टिमीन मेन आसा, सो तोय भरपूरशे कॅम्पेन्स आसा तो डिझायन करता, सो ते तुमकां टेन्शन ना. पूण आमकां हांगा ग्राउंड लेवलाचेर आमची टीम वाडोवपाक जाय. सो दॅट एट एनी गिवन पॉइंट आमी हांगा फाल्यां पॅम्पलेट हाडून दवरले, कितें डिस्ट्रिब्यूट करून दवरले जाल्यार ते एका दीस म्हटल्यार आख्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन डिस्ट्रिब्यूट जावपाक जाय. ही कॅपेसिटी जेन्ना आमच्या कडेन जातली 100% हे सीट आमचे आसतले आनी लोक हांगा रावला. पयलीं नोट करा, लोक हांगा रावला बदल घडोवपाक. तो बदल आमी आसपाक जाय आनी दुसरो कोण न्हू. थँक्यू. देव बरें करूं. ओके, देव बरें करपाक मनोज बाब. आता आमचे प्रोग्राम सगळे काबार जालेले आसा, तेका लागून आतां वोट आसा कित्याक आमच्या आपलो मोलादीक वेळ काडून हाडल्या बद्दल आमचे आदींचे फाउंडर मेंबर मनोज परब, तशेंच आमचे प्रेसिडेंट विरेश बोरकार, विश्वेश नायक हेंच्यांनी आपलो मोलादीक वेळ, तशेंच आमचे वांगडा आयिल्ले सगळे मेंबर्स, आजी मेंबर्स, हेंच्यांनी आपलो मोलादीक वेळ काडून हांगा येयल्ले बद्दल ताका देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगा आमचे सायडीच्यान ज्यो सांग्यार जावं आनी कुंकोली जे पयसुल्या साकून जे आयिल्ले कडेन आसा तेंय टीम मेंबरांच्या रेव्होल्युशनरी टीम मेंबरांक तिका देव बरें करूं म्हणटा. खास करून चोड्याच्या काळजाच्या देव बरें करूं म्हणटा जे लोक आयज
आयज मुद्दम करून रेव्होल्युशनरी गोवन्स हांगा कुडचड्याच्या ऑफिसाचे उक्तावण सोहळ्याक तुम्ही आयिल्ल्या बद्दल आनी खास करून मनोरंजन मेळोवपा लागून तुमचो मोलादीक वेळ दिल्ल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे कुडचडे कॉन्स्टिट्युएंसी कोर मेंबर तशें आमचे कॉर्डिनेटर आदित्य देसाय एकाय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हे ऑफिस घडोवपाक तेणे दीस रात म्हणटशी खूब खूब मेहनत घेवन आयज हे ऑफिस घडयला. आमचे टीम मेंबर कुडचडेचे हेंच्यांनी आपलो मोलादीक वेळ दिल्ल्या बद्दल आनी हांगा रातची दिसाची एनी टायम केन्ना तिंका कॉल केलो जाल्यार ती आपलो टायम काडून हांगा येयल्ले बद्दल तिंकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचे प्रेस रिपोर्टर जे रिपोर्ट्स घेवन गेल्या तिंकाय देव बरें करूं म्हणटा. हांगा उपस्थित आसलेल्या सगळ्यांक परत एकदा काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.